मोर्चाचे डिसिजन जालें पळय, मोर्चा हाडपाचो एसेंब्लीचे त्या डिसिजना वेळार जे ग्रावंडाचेर कोण काम करपी आसा पळय 200-250 आमचे कोऑर्डिनेटर आनी एक व्हॉलंटियर तांकां विश्वासान घेतलो ना. म्हणजे मिटिंगे आपोवंक बोलतात कोण बसल्यान डिसिजन घेतलो आमकां वळख ते बरोबर दिसता. तुमी अगेन्स्ट आसले ना कशें आसलें. आतां आमी 2 वर्सां हो मुवमेंट वयताले आनी जेन्ना 2 वर्सां आमी जो मुवमेंट करतालो हो मुवमेंट आमी न्यूट्रल एक अपॉलिटिकल ऑर्गनायजेशन 16 संघटना एकठांय हो मुवमेंट आमी चालू आसलो. जेन्ना हो मोर्चाचो डिसिजन जालो तेज नंतर इमिडिएटली नेक्स्ट डे कितें जालें, मनोज परबान स्टेटमेंट आयलो. आतां मनोज परब हो केन्नाच हेणी फाटलीं 2 वर्सां आमच्या पॉलिटिकल रिजर्वेशनाक केन्नाच सपोर्ट करून आनी केन्ना तेणी स्टेटमेंट करूं नासलो. आनी जेन्ना आमचो मोर्चाचो डिसिजन जाता 5 तारखेक आमची मिटींग जाल्ली 5 जानेवारी आनी आमचे जेन्ना मागीर मोर्चा व्हरपाचो तो जो डिसिजन आसलें तेज नंतर मागीर 22 तारखेक मिटींग जाली. तेज नंतर जेन्ना 22 तारखेक जेन्ना मिटींग जाली तेज नंतर मोर्चाचें डिसिजन जालें 5 फेब्रुवारीक मोर्चा व्हरपाचो. जेन्ना आमचें डिसिजन जालें ते नेक्स्ट डे रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचो मनोज परब स्टेटमेंट काडटा की आमकां ह्या मोर्चाक आमचो सपोर्ट आसा. आमी ह्या मिशनाच्या मेंबरां कडेन उलयल्या म्हटल्यार की आनी तेंचे जे तेंचे व्हॉलंटियर आसात तेय मिशनाच्या मिटिंगेक शामील आसा अशें म्हणून तांणी स्टेटमेंट केलें. हो स्टेटमेंट टोटली रॉंग आसा. हांव स्वता आसा 100 मिटींग हांवें घेतल्या. प्रत्येक काना कोपऱ्या हांव गेला, प्रत्येक गोंयच्या काना कोपऱ्यांत गेला. केपें ते सांखळी आनी 70 पर्यंत हांव प्रत्येक गांवांनी गेला आनी गांवांत जे लोक जुळलेले आमकां आनी एक असो बरो मुवमेंट तयार जातालो. आमचें एक हें आसलें की हो बरो मुवमेंट तयार करून एक व्हडली सभा घेवपाचो आमचो एक हेतू आसलो. आनी जेन्ना हेणी जेन्ना स्टेटमेंट केलो तेन्ना आमी सांगलें आमकां खंयचे पॉलिटिकल पार्टी इनवॉल्व करप नाका म्हणून. आमी जरी सांगून सुद्दां ही पार्टी त्या दिसा मोर्चाक ते सामील जाले. तेणी पॉलिटिकल स्टंट केलो आनी तेणी अशें करून दाखयलें की ही जे मिशन जे आमच्या जो मोर्चा वयल्लो तो रेव्होल्युशनरी गोवन पार्टीन त्यांनी लीड केला अशें तेणें पिक्चर क्रिएट केलें. हें टोटली रॉंग आसा, हें चुकीचें आसा आनी आमी पयलीं सांगताले हें जावपाक जायना. तरी आसतना हें घडलें आनी हेका लागून आमी मागीर डिसिजन घेतलें. कित्याक जी ग्रावंड लेवलाची सगळी टीम आसा, जी आमची व्हॉलंटियर आसा, ते सगळ्यांचें एक मत आसलें की आमकां खंयचे पॉलिटिकल पार्टीक हेची मायलेज दिवपाची नासली आनी तेणी दिली. म्हणून मागीर आमी भायर सरले. एज अ सेक्रेटरी हांव जे प्रत्येक ग्रावंड लेवलाचेर आसलो म्हणून म्हाका डिसिजन घेवचें पडलें. लोकांनी म्हाका सांगलें की तूं हेतूंतल्यान भायर सर, आमी हो मुवमेंट फुडें वचया. तेजे नंतर आमी हंगर स्ट्रायक केलो. जेन्ना आमी हंगर स्ट्रायक केलो तेजे नंतर ज्या नेक्स्ट डे जेन्ना श्रीपद नायक आमचे कडेन आयलो ताका जेन्ना आमी ताका स्पश्ट शब्दान आमी ताका सांगलें की तुका आमचे वोट जाय की नाका, आमची 78,000 नॉर्था वोट आसा. तेन्ना तेजे नंतर कांय तरी डिसिजन आयला. जें डिसिजन तेणी सांगलें अमित शाहान की डिलिमिटेशन कमिशन बसून फुडली प्रोसेस स्टार्ट करतलो तें जावना. पूण मागीर तेणी रिएडजस्टमेंट हो प्रकार हाडलो आनी तेजे नंतर कांय तरी एक डिसिजन आयलें पूण तें अर्दुकडे डिसिजन. आनी तेजे नंतर आमी जेन्ना हंगर स्ट्रायक क्लोज केलो त्या दिसा आमी कॉल दिल्लो की आमी BJP एगेन्स्ट काम करतले म्हणून आनी BJP वडोवपाक ह्या फावटी आमी काम करतले. आनी आमी आमची चालू आसा, गांवांत आमची मिटींग चालू आसा आनी आमी करतले. बाकीचे कोणी कितें सांगू, आमी ज्या भशेन BJPन आमकां फटयला, ज्या भशेन BJPन आमकां होप दाखयलो आनी मागीर लास्टा एंडा फटयलो त्या पार्टीक बूथ शिकोवपाकूच जाय आनी ती आमी करतले. तुमचो कॅन्डिडेट घालपाचो आहा एका लोकसभा एका इलेक्शनाक दोनूय सायडल्यान सावथ आनी नॉर्थ. आमचे डिस्कशन आयकोंक येयला रामा काणकोणकर नॉर्थ गोवान आहा म्हणून तुमचो लोकांची सजेशन आयिल्ली आसा. आमचे डिस्कशन चालू आसा. फायनल कॉल आमी घेतले घालपाचे डिस्कशन आमचें चालू आसा. संघटनेन जो मदलो मार्ग घेतला आता न्यूट्रल रावपाक तेज्या बद्दल तुमचें कितें मत आसा? संघटन फूट पडली, न्यूट्रल जाल्या पळय तुमच्या संघटन फूट पडली अशें म्हणपाक आमच्यांनी ना आमी एज अ शेड्यूल ट्रायब ऑफ गोवा म्हणून आमी फुल एक जो आमचो हें आसा जो ग्रूप आसा आनी सगळ्यो संघटनाय आमचे वांगडा आसा, लोकूय आसा. आमी त्या भशेन वयता. जे काही लोक म्हणटा की आमी न्यूट्रल आनी ते कित्याक आमी पयलीं बॉयकॉट कॉल दिल्लो आनी जेन्ना आमी बॉयकॉट कॉल दिल्लो लोकांक
आमी सांगलेली न्ही की सरकार आमचे अन्याय करता म्हणून आतां सडनली आमी न्यूट्रल म्हणटा ते रॉंग आसा ते गिनाय म्हणजे तुम्ही मान्य करना हें जें कितें आयज हेणी घेतला पळय तें पॉलिटिकल मिशनान ना तो दुसरो ग्रुप आसा तो पॉलिटिक्स करता म्हणून दिसता तुमकां ह्या हेतूचेर तुम्ही जेन्ना आरजीचें उलयता पळय तेन्ना कित्याक म्हणजे इन्वॉल्वमेंट ऑफ आरजी आरजीचो विशय तेन्ना अनेक विशय आसता तो अनेक पार्टी इन्वॉल्व जाल्ली तुमी सांगपाक शकता तेतून मागीर हो आयिल्लो कोण जाणा आमचो गोवा फॉरवर्ड पार्टी आयली मागीर आनी मागीर ताणें आपणे व्हरून सीएमा कडेन तुमकां घेवन गेल्लो एका हाजेर तुमचें कितें म्हणणें ना गोवा फॉरवर्ड आयिल्ली मागीर काँग्रेस आयिल्ली सगळे आयिल्ले न्ही तेन्ना पूण जो स्टंट जालो त्या मोर्चाक लागून सुरवाती पासून एंड पर्यंत जसो तो मोर्चा लीड करताले आनी जशें ते थंय जे आजीचे लोक बोवाळ मारताले तुमकां कळटा की हो खंयच्या पार्टीन हायजॅक केल्लो आर्जीन हायजॅक केलो दिसता तुमकां हय हायजॅक केलो दिसता आतां तुमचे भितर डिस्प्यूट आहा दोनूय आमी रिजायन दिला सो आमी लोकां वांगडा रावला